हाय कतारकारांनो, नमस्कार. हांव राय मॅग्नेटो. हांगासर आसा मेलविन फेर्नाल. आमकां कळीत आसा की थोड्या दिसां आदीं थोडे घडितां घडलीं तुमच्या गांवांत आनी आमी हांगासर सारज्यांत आसा. आमी हांगासर सांपडल्या त्या विशयाक लागून, पूण आमी आमची तिकेट कॅन्सल जाल्या आनी आज रिशेड्यूल जाल्या. फाल्यां गांवा पावता आमी. वय, आनी तुमी सुरक्षीत आसा म्हूण पत्येता. पूण हो व्हिडिओ केल्लो उद्देश कितें की म्हळ्यार आमी थोड्या दिसां आदीं, ह्या हप्त्या आदीं आमी एक शो घाल्लो कतारांत, आमचो पयलो शो पणस मिस्तेर फिल्माचो, आनी तो हाऊसफूल जाल्लो आनी साबार जाणां मागीर स्पॉटर आयिल्लीं, तांकां टिकेट मेळनासली आनी आमी सांगिल्लें की आनी एक शो आमी ऑर्गनायज करूंक पळयता म्हणून. आनी आतां हो शो हांगासर जावच्यार आसा आनी त्या शो विशयांत डिटेल्स हांगासर मास्टर दितले. पळय, ह्याच हप्त्याच्या शुक्रारा, म्हळ्यार 27 तारखेर, जून 27 आक संजेर 4:30 वरां, 4:30 वरांचेर पोर आसले कडेन, म्हणजे एशियन टावन प्लाझा सिनेमा हांगासर स्क्रीन 3 याचेर हो सेकंड शो आसतलो. तुमी सगळ्यांनी येवन हाऊसफूल करी जाय. थोडे तिकेट मात्र गेल्यात म्हणून जेडी प्रोडक्शनाच्या जेराल्ड दट्टून सांगिल्लें आसा. अशें म्हणटना कोणाक पोर मुवी पळोवंक जावना तांणी सगळ्यांनी येवचें. कोणें पोर मुवी पळयल्या, तुमकां लायक जाल्या आनी एवढी पळय म्हणून बघता जाल्यार खंडीत जावन तुमी येवन, सगळ्यांनी येवन हो शो तुमी सक्सेसफूल करीजे आनी हाऊसफूल करीजे आनी आमकां सपोर्ट करीजे म्हणून हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता. येस, देव बरें करूं. Thank you. Found out your